मातेवाची सुवार्ता अध्याय 28 ओळ 19. देखून वसा आणि समेस्त परसांचे सीस करा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे तांकां पवित्र स्नान दिया. आणि हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आणि हांव सदांकाळ संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सनाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजू आपले हाजीरपण आमचे सनातान सदांकाळ वासयता. न्हय आज फाल्यां परवां पूण हर एका दिसा देव आमचे संगत आसा. जेजू जल्मताना आमकां आयकूंक मेळचें उतर की मानूया देव आमचे संगत आसा. जंय दोग वा तेग तुज्या नांवे एकठांय जातात थंय हांव तुमचे संगत आसा. देव आमच्या संगता चलता, देव आमच्या संगता रावता, देव आमच्या संगता जियेता. जोशुवाक देवान आसना दिल्ली. ताणें ताका म्हणलें, हांवें तुका फर्मायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका, धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. आनी देवाचें हाजीरपण आमी भोगतना आमकां कसलीच भिरांत ना. हे आमी पळयता दाविदाच्या जिवितान. जेन्ना गोलियाता मुखार तो वता तो ताका भियेना, कित्याक देवाचें हाजीरपण ताच्या जिवितान तो भोगता. जेन्ना देव आमचे संगत आसा म्हणलो परबसो आमकां आसा, कसल्याय गंभीर परिस्थितीन, कश्टांचे परिस्थितीन, अनवारांचे परिस्थितीन, जिविताच्या अंधकारी जिविताच्या परिस्थितीन सयत आमी परवशान जिवंक शकता. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांत देव आमकां सांगता, भिये नाका, हांव तुजे संगत आसा. एक आवय तरी आपल्या पिशव्यांतल्या बाळकाक विसरत, हांव तुका विसरचो ना. उज्यांतांत तूं चर्ची जाल्यारय उसो तुका भस्म करचो ना. असलो भावार्थ आमचे थंय उमसूंक जाय. असलो परवसो आमचे थंय उमसूंक जाय. आनी देवा सांगता आमी बळवंत. ह्या देखून सांत पावल सांगूंक शकलो, म्हाका बळ दितल्या संगीत हांव सर्व संगती करूंक शकता. कित्याक देवाच्या हाजीरपणान तो कसल्याय दगदोने विरोधी थीर रावूंक शकलो. आज आमच्याय भावांतल्यान थीर रावूंक आमी ह्या समया जेजूचो आदार मागया.